हॅलो, आमी आयज Siolim team, RG Siolim team आयज आमी पंचायतीन येयल्ले आनी पंचायतीन येवपाचें कारण की तुमी आमच्या जीपी न्युजाचेर व्हिडियो पळयल्लो आसतलो की आमची जी शापोरा शिवोलीम रिवर आहा पळय, ते रिवरीन जाली एक 3-4 दीस फ्लोटींग जेटीज सो व्हडले कंटेनर्स येवन सो फ्लोटींग जेटी थंयसर आसल्यो आनी व्हडली क्रेन बीन हाडून लागीं लागीं 20-25 मायग्रंट पासून हाडून तेंच्यांनी ती शिवोलीम आमच्या रिवरीन देंवयल्ल्यो त्यो. सो आमी ते आतां सरपंचा कडेन विचारपाक येयल्ले आनी सरपंचाक विचारून आमकां कळ्ळें की बाबा तेंच्यांनी तेंचे कडेन रिक्वेस्ट केल्ली, मात आमकां जशें सरपंचान सांगलां तेतून तेणी सांगलां की तेंच्यांनी तांकां आजून परमिशन दिवंक ना म्हणून. सो आनी जर विलेजर्सांक नाका जाल्यार आमी आमचें ऑब्जेक्शन आसतलें आनी आमी जशें विलेजर्सांक जाय अशें आमकां सरपंचान पासून बरे भाशेन कॉपरेट केल्लें आसा. सो ताका लागून आमी सरपंचाकूय thank you म्हणटा. देव बरें करूं.